नमस्कार येवकार. गोवा टुनायटात राधिका कामत सातुस्कराचो येवकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. These headlines are brought to you in association with Morning Mantra. Healthy heart, healthy life. गोविंदाची कला अकादमी विजयान उस्तिली. टॅक्टॉनाचे गोवा भवन डॉक्युमेंट फोटो सहित उक्ताडार. अकादमी सील. कितें लिपयतात? गोविंदाक काडूक कोणाक रावल्यात? विजयाचे फार. कला अकादमीच्या कामात कसलेच स्कॅम ना. येता त्या इफ्फीक कला अकादमी जातली उक्ती. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची मंत्री गोविंदाक काडपाच्या विजयाच्या मागणेचेर प्रुडंटाक जाप. आसगावचे सिली सोल कॅफे बार्राचे केशीत अबकारी लायसनाचे रिन्युअल आणि ट्रान्सफर योग्यच. ॲक्टिव्हिस्ट आयरिश दितलो एक्सायज आयुक्ताच्या निवाड्याक हायकोर्टात आव्हान. गोंयांत ड्रोन स्कूल, रिपेर, मॅन्युफॅक्चरिंग युनिट आणि ड्रोनाचो वापर करतलो जाल्यार आदी राज्याची ड्रोन पॉलिसी नोव्हेंबर मेरेन पॉलिसी तयार. मुख्यमंत्र्याची खात्यां बरोबर बसका. मिनिमम दिसवड्याचे घोडे कागदार धुकलता. अधिसुचोवणी जाळवणदाराक उक्ती करपाची तयारी. बाबूश म्हणटा निर्णय घेतली वेजीस एडवायझरी कमिटी. 150 रुपयांनी वाड. गोंयच्यान बेकायदेशीर सोरो भरून मुंबय वचपी ट्रक पत्रादेवी बॉर्डरीर आडायलो. एक्सायजान 28 लाख रुपयांचो सोरो केलो जप्त. सोऱ्याचो ट्रकूय ताब्यांत. बांबोळे गाडेकारांच्या इशूची परत तकली वयर. अनधिकृत बसतल्याक बाजारकारांक गिरायक. सरकारी गाडेकार मारता मूस. उपजिल्लोधिकारी इन्स्पेक्शन करूंक गेल्यार बाजारकार गायब. दिवाळी तेंकता तशें एफडीए बरोबर वजन माप खात्याच्योय धाडी घालूंक सुरू. परवरे एचपी गॅस गुदामाचेर रेड. सिलिंडरांनी गॅस कमी. 70 वयर कमर्शियल आणि घरगुती सिलिंडर जप्त. आणि गोंयचो बुद्धिबळपटू इथन वाज ओपन कॅटेगरीत आशियाई युवा बुद्धिबळ चॅम्पियनशीप जिखपी एकमेव गोंयकार. इथनान इंडोनेशियात सर्तीत अंडर 12 ओपन कॅटेगरीत जिखले भांगरा पदक. गोविंदाची कला अकादमी विजयान उस्तिली. मंत्री खंय फटींग. डॉक्युमेंटा सकट दावो. कला अकादमी म्हणटा ते चालू स्कॅम. वाघा बॉर्डर कशी सील केल्या. गोविंदाचे तेक्याक एकलोय बीजेपी वालो ना. स्कॅम म्हण खबर आसून एक्शन घेना. मुख्यमंत्री स्कॅमात आसूये म्हण विजयाचो फार. गोविंदाक खंय काडचो वा ताणें राजिनामो घेवचो. ताज महाल आणि शहाजहान गोविंदाची फाट सोडिना. आता मुख्यमंत्र्याच्या मानगुटेर काम बेगीन जावंक जाय म्हूण टेंडर नासतना मुंबईन गोवा भवन बांदपी कॉन्ट्रॅक्टर टॅक्टॉन बिल्कॉनांक काम दिला म्हूण गोविंद विधानसभेन उलयल्लो. टॅक्टॉनान खंय गोवा भवनाचें काम बरेपैकी केलां तें पळोवन टॅक्टॉनाक कला अकादमी दिल्या. विजयान फोटो सयत डॉक्युमेंट काडले. गोवा भवनाची दशा सद्याच्या कला अकादमीचे पास्ट. आता हे पळयात. 3 जानेर 2020 कला अकादमीन लिकेज आसा म्हूण GSIDCक चीट बरयली. 16 जानेर 2020 काम 10 कोटी सकल आसा म्हूण GSIDCन कामाक न्हयकार दिलो. 15 मार्च 2021 मंत्री अध्यक्षाचो काम नॉमिनेशन तत्वाचेर दिवपाचो निर्णय. 3 मे 2021 गोवा भवनाचें काम बरें करता म्हूण टॅक्टॉन बिल्कॉनाक 49 कोटीचें काम टेंडर काडिनासतना दिलें. मात अजाप म्हळ्यार टॅक्टॉन बिल्कॉनाक गोवा भवनाच्या कामाची वर्क ऑर्डर दिली 31 डिसेंबर 2021. ताच्या भायर 49 कोटी उपरांत 6 ऑक्टोबर 2022 आनीक सुमार 16 कोटीचें काम प्रशासकीय मान्यताय दिवन दिला असो विजयाचो दावो. We are talking of Goa's Taj Mahal, a scam which is in progress. It is not work in progress, it is a scam in progress.
हे मिनिस्टरान फट मारल्या कॅबिनेटाक घालचे पयलीं कला अकादमीचो चेअरमॅन आनी आर्ट एंड कल्चर मंत्री म्हणून तांणी फट मारिल्ली आहा. ताणें डिसिजन ताजें आहा ओरिजिनल. निलेश काब्राल कितें उलयता तें कळूना तुमकां. निलेश काब्रालान क्लियर सांगला की हें तुमचे कडच्यान आयलां म्हणून. इन अदर वर्ड निलेश काब्रालान उदक सोडलें. त्यांना 4 कोटीक बांदिल्ली कला अकादमी मंत्री गोविंद आता 66 कोटी कडून सारकी करता म्हूण विजयाचो फार. अकादमी खंय वाघा बॉर्डर कशी सील करून दवरल्या, भितर कितें लिपयता काय म्हूण प्रश्न. कला अकादमीन जर गेलें जाल्यार अशें दिसता की आमी वाघा बॉर्डरीचेर पावल्या कारणान. वाघा बॉर्डरीन तरी पाकिस्तान सायडीन कितें आहा तें दिश्टी पडटा मातशें. हांगा कांयच दिश्टी पडना, पॅक करून दवरलेलें आहा. सगळ्या बीजेपी वाल्यांक स्कॅम म्हणून खबर. गोविंदाच्या तेक्याक एकलोय बीजेपी वालोय ना. स्वता पक्षाचो म्हणयारो एक्शन मागता आणि मुख्यमंत्री इशूचेर बसला. गोविंदाक काढात ना जाल्यार राजीनामो घेयात. The documents that are in my possession clearly reveal that he is the perpetrator of this scam in progress. So I am demanding his resignation or that he be sacked. Failing which, I will have to conclude that this is a collective work of the cabinet headed by the chief minister. जेन्ना शहाजहानान ताजमहाल बांदिल्लो तेन्ना कारिगरांचो ताणें हात कापिल्ले. हो आमचो हांगाचो शहाजहान गोंयकारांची बोल्सां कापिता. फाटले 1.5 वर्स जाले कला अकादमी उस्तून घाल्या. ताजमहालाचो इशू जायत सावन भितर कोणाक एक्सेस ना. दिसान दीस पयशे कड्डप चालू. स्कॅम ऑन गोईंग. फक्त गोविंदच न्ही, आता मंत्री आनी मुख्यमंत्र्याचोय दुबाव म्हूण विजयान एकल्यांक भितर ओडूंक सुरू केल्या. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी. शाहजहानाच्या ह्या एपिसोडा उपरांत आमी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक गाठलो. तो गोविंद गावडे आनी काब्रालाक घेवन इन्स्पेक्शनाक पावलो. सीएम म्हणटा कला अकादमीच्या कामात कांयच स्कॅम ना. येता त्या इफीत कला अकादमी उक्ती जातली म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान स्पश्ट केलां. गोविंदाक काडपाच्या विजयाच्या मागणेचेर मुख्यमंत्र्याची जाप. एलिगेशन जालें आयज परतून 16 कोटीचे एक्स्ट्रा म्हणून सांगिल्लें. सो कितें म्हणटा? एकूच हांव पयली गजाल सांगता. कला अकादमीचें इन्स्पेक्शन करपाक हांव PWD मिनिस्टर, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर अलॉंग वीथ माय एंटायर टीम, PC, आर्किटेक्ट सगळे पुराय इन्स्पेक्शन केलें. पुराय इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत बाकीच्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आहा पळय, सुरवातीचो लोक जे एक्झॅगरेट करून ज्यो फिगर सांगतात आनी सगळ्यो फिगर चुकीच्यो आसा. ताची उगीच नाका जाल्ल्यो फिगर्स एक्झॅगरेट करून सांगपाची गरज ना. हांव टॅक्निकली हेतून वचना आनी फिगरांनी वचना. पण एक गजाल सांगता, वन ऑफ द बेस्ट कला अकादमी लोकां खातीर इनॉग्रेट जाल्या उपरांत पळोवपाक मेळटली. आमी 20 नोव्हेंबराच्या इफीचे कार्यक्रम जे आसा पळय, ब्लॅक बॉक्स आनी बाकीच्या हेज्या खातीर ही आमी कला अकादमी ओपन करपाचो प्रयत्न आहा. 100% इफी खातीर कला अकादमी आनी बाकीची हे जे आहा ती इफी खातीर ओपन जातली. आनी फक्त उरता उरलो मेन ऑडिटोरियम एकूच विशय उरतलो. वर्ल्ड आयुर्वेद काँग्रेस जो गोंयांत जावपाचो आसा 8 तारखेक, तेन्ना प्रयत्न आसा की वर्ल्ड आयुर्वेद काँग्रेसा खातीर मेन ऑडिटोरियमूय बी ओपन करतले. मीन वायल म्हणजे 8 ते 10 डिसेंबर 8 डिसेंबराच्या पयलीं पूर्ण कला अकादमी जी आसा ती ओपन जातली. आनी ताज्या उपरांत हाजे जे डिटेल्स जे दिवपाक जाय पळय तेन्ना हांव परत एकदा PWD आनी मिनिस्टर हांव बाकीचे बसून तेजी डिटेल्स. एलिगेशन जी जालां स्कॅमाचे स्कॅम जाला बिलकुल ना, कसलोच स्कॅम जावंक ना. हांव हितून सामकें सांगपाक सोदतां की कसलोच स्कॅम कोणाच कडल्यान जावंक ना. सगळ्यो प्रोसिजर रायटली कंप्लीट केल्ली आसा. आसगांवचे सिली सोल कॅफे बार्राच्या केशीत एक्सायज लायसन रिन्युवल योग्यच म्हण एक्सायज आयुक्तान निकाल दिला. एंथनी दगामा सोंपल्या उपरांत ताच्या घरकान्नीच्या नांवार ट्रान्स्फर जाल्लें लायसन वॅलीड म्हण आयुक्तान स्पश्ट केलें. निकालाक आयरिश हायकोर्टात आव्हान दितलो. सिली सोल केंद्रीय मंत्री स्मृती इराणीची फामील चलयता म्हण आरोप. The complaint filed by the complainant is rejected and therefore the relief to say that the license be cancelled or suspended has not been considered. That prayer has been rejected. The license, when you make an application, there's a particular form. In that form, it's written on top, name of the license holder. Applicant is always the name of the license holder. When that application was made, that certificate was produced. And when the matter came up before the authorities
after having seen the death certificate, made us to make an endorsement that the succession proceeding shall be completed and transfer shall be done within a period of 6 months. That endorsement is there. And because of that particular endorsement, we initiated inventor proceeding and the court has appointed her as the head of the family. The order is very surprising. The excise commissioner in his order has not referred to the illegalities in obtaining the license. He has not gone on the records that were before him. I am surprised that the excise commissioner Narayan Gad chose to be caged parrot of his political masters to try and shield Smriti Irani. He doesn't make any reference in the order to all the documents that were before him. गोंयांत ड्रोन स्कूल रिपेर मॅन्युफॅक्चरिंग युनिट आनी ड्रोनाचो वापर करतलो जाल्यार आदी राज्याची ड्रोन पॉलिसी तयार जाय. मुख्यमंत्री उलयला, नोव्हेंबर मेरेन खंय पॉलिसी तयार. ड्रोन सगळ्या मळांनी उपेगी आशिल्ल्यान सगळ्या खात्यांचे इनपुट्स जाय. ड्रोन पॉलिसीचेर सगळ्या खात्यां बरोबर मुख्यमंत्र्याची पयली बसका जाली. तुया खंय इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग युनिट येता. सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्ट्री आणि IT मिनिस्ट्री या दोगांच्या वतीन राज्यातली ड्रोन पॉलिसी नोव्हेंबर पर्यंत फायनलायज करपाची आसा. राज्यांत आमी ड्रोन स्कूल, ड्रोन मॅन्युफॅक्चरिंग युनिट्स, ड्रोन क्लस्टर्स, परत तेजे रिपेर्स आनी हे सगळे फायनलायज करपा खातीर पयली ड्रोन पॉलिसी ही नोव्हेंबर पर्यंत फायनलायज जातली. युजेस ऑफ ड्रोन इन वेरियस डिपार्टमेंट फ्रॉम द एग्रीकल्चर टू आमी जशें म्हणटा की एग्रीकल्चर पासून ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट पर्यंत सगळी कडेन ड्रोन लागता. हे सगळ्या डिपार्टमेंटाक आपयले तांचो इनपुट्स ड्रोन पॉलिसीन आमी इन्क्लूड करपा खातीर सांगला. नोव्हेंबराच्या उपरांत जर ड्रोन स्टेटींत वापरतले आसत जाल्यार सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्ट्रीची परमिशनूय घेवची पडटली. ड्रोन जेंच्या कडेन आसा तेंच्यांनी रजिस्टर्डूय करचें पडटलें. ताज्या खातीर इवन दो हे सगळें फायनलायज करपा खातीर ड्रोन पॉलिसी आनी ड्रोन युजेस आनी इन फ्युचर आमी ड्रोन स्कूलूय PPPचेर एस्टाब्लीश करपाच्या विचारांत आसा. There are opportunities how people are looking at investing in Goa. So as investment, somebody who's coming in, what the ideas are is something what we had called. Dronaची utility आज सगळ्याकडे जातात. Wide spectrum from agriculture, you name it and it is there. So I think we need to understand how we can do it and put it together. So ते एक presentation जे आशिल्लें ताच्या खातीर सेवन मीटिंग फिक्स अप केल्ली for which we had come. IT department will review the whole proposal. This is concerning the Tuve industrial estate at तुया इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग सिस्टम आणि त्या थंय कशी फॅसिलिटी जाय कितें जाय. वी वूड लायक टू अंडरस्टँड इन डेप्थ हाव द होल थिंग इज एंड देन कम आउट विथ इट. गोंय सरकाराचे विजाचो इशू सुटावो करूंक केंद्रा कडेन उलोवप चालू आसतना सरकारांतल्याच आमदारान केंद्राक चीट बरोवप सारकें न्ही म्हण रोहनाचो मायकलाक तोमडो. वी हॅव इनफ कन्सर्न फॉर टुरिजम ऑल्सो. आमकांय खबर आसा की टुरिजम खंय ना जाल्यार खंय त्रास जाता. वी नीड विजा टू बी सॉर्टेड. तो विजा सॉर्टेड करपाक एज अ गव्हर्मेंट my chief minister has already been talking to the home minister. I have been continuously following up with the chief minister. The TTAG and all associations also want this to be happening and everybody wants it to happen. की tourism of the booster. पण जेन्ना हो विषय घेतला कोण तरी आमदार वता आनी आपणे पत्र बरयला म्हणटा जाल्यार I don't know whether it falls in protocol or outside protocol. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. GMC भायर गाडेकारांची परत कोफू जावा. GMC भायर अनधिकृत बसपी फळां भाजीवाल्यांचो माल खपता. सरकारान दिल्ल्या गाड्यांनी गिरायक ना. गरमी आनी गिरायक नाशिल्ल्यान माल पेड्ड्यार. वेरेस्तरा उपजिल्लोधिकारी इन्स्पेक्शनाक पावलो जाल्यार मार्गा कडेचे चोरया बाजारकार गायब. आमदार विरेश बोरकार म्हणटा सरकारान उपाय काडचो. त्यांचे ग्रीवियन्स सारखे आहा सर. आय एम नॉट डाउटिंग ऑन their grievances. If there is no one sitting here outside, they will get their business. Okay, this is allotted to them by themselves. There is a specific business to be done by them. They are doing all the other business than what is allotted to them. So why don't you all come one day in the morning and ask those people who make you sit here and who is your godfather and who कोणाक हफ्तो कितें दिता विचारा मरे तुमी येवन तेंका. आमी येतात ते ना जाता. आयज पळय डेप्युटी कलेक्टर येता म्हणून गोमले तेंका and no one is there. This is hide and seek. So if authority is serious about it, तेंच्यान सगळ्यांनी ओबे केले आणि ते आज सगळे भितर गेले.
जे सरकारान सांगलें जावं पंचायतीन सांगलें तें आयकून सगळे आयज भितर गेल्ले आसा आनी ते भितर रावले आयज ते लॉस फेस करता आनी अशें समज लॉस फेस केल्यार तांकां फाल्यां खावपा जेवपाक कांय ना आनी ते सगळे डिपेंडंट आसा म्हटल्यार ह्या धंद्याचेर डिपेंडंट आसा तेंचे आनी कोण जितले हांगा धंदेकार आसा जे फ्रूट एंड व्हेजिटेबल वेंडर्स आसा ते सगळे हेजेरूच जगता सो समज तांकां हांगा जगपाकूच मेळना तांकां फाल्यां कांयच पयशे मेळना नाल्यार ते कशें जगतले फाल्यां तेंचो फ्रूट हें जायत तेंचो सेवींग आसा तो खंय ना खंय काबार जातलो. पत्रादेवी चॅक नाक्यार एक्सायजान 28 लाखांचो सोरो धरलो. एक्सायजान दुबाबा वयल्यान ट्रक आडायलो. ट्रकांत बेकायदेशीर सोरो. ट्रक गोंयच्यान मुंबय वचपाचो. सुमार 600 बॉक्सांनी सोरो भरून मुंबय व्हरताले. पत्रादेवी गेटीर आनी गांवांतल्यान वचपी मार्गारे कडक चॅकिंग जातले म्हण एक्सायज ऑफिसर सांगता. पुट्टो चॅक करतना एक क्रॉस पुट्टो घातलो म्हणून मातसो दुबाव येयलो की कितें तरी आसूं शकता म्हणून. 6 स्टार एंटरप्रायज म्हणून ती वयताली हांगासून. ताका विचारलें आमी बाबा कितें आहा तुज्या कडेन जाल्यार तो म्हणलो पुट्टो आहा. पुट्टो आहा म्हणून आमी टॉर्च घेवन बारीक पळयलें जाल्यार म्हाका एक भितर बॉक्स दिसलें. ते बॉक्स दिसतकूच ताका आमी सांगलें की बाबा हितून सोरो आहा. फूल गाडी आमी सहज एसो सारकी खाली केली. इन्स्पेक्टराक आसा ताका इन्फॉर्म केलें. ताका सांगलें कमिशनर ऑफिसान इन्फॉर्म कर. गाडी खाली केल्या उपरांत आमकां आदळ्ळें की हितून टोटल 28,000 53,440चो सोरो आसलो आनी गाडी ही मुंबय वयतली. त्याच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे तो सांगता की पुला कडेन पणजेच्या पुला कडेन आपल्या कडेन गाडी दिली. गाडी खंय भरली ती आपल्याक खबर ना अशें ड्रायव्हराचें स्टेटमेंट आसा. ह्या संदर्भात आता आमी फर्दर इन्व्हेस्टिगेशन करतले आता तेजे आतां हितून ताका स्टेटमेंट पण घेतले आनी पळयत जालें. कालूच हांवें म्हाज्या स्टाफाक इन्फॉर्म केला की आमी जशे वयर रावता तशे 2 स्टाफ म्हाका सकयल जाय म्हणून आनी 2 स्टाफ सकयल स्ट्रिक्टली चॅकिंग जातली. त्याच्या बद्दल कांयच दुबाव ना. एकंदर गोंयांतल्यान जे सोरो जे आसा ते कशेंच गोंया भायर वचपाक दिवचे ना अशें तांचे म्हटलेलें आसात. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्या ना मकबूल माळगी मनी. आदींच कोविडान मार बसला. तातूंत पालिका फोंडेकाराचेर 400% टॅक्स वाडोवंक सोदता. येणावळीचो इशू आसल्यार मुख्यमंत्री आनी शार उदरगत मंत्र्याकडे उलोवचे. गरिबांचेर भार घालचो न्हय. केतन भाटीकाराचो हाऊस टॅक्साचेर पालिकेक सल्लो. नगराध्यक्ष म्हणटा जाण नासतना उलोवचें न्हय. थारला ते खंय सगळ्या नगरसेवकांच्या सहमतीन. ताणें एकट्यान करूं ना. ज्या तरेन फोंड्या म्युनिसिपालिटीन टॅक्स वाडयला मागीर तो गिनीस वर्ल्ड रेकॉर्ड जाल्ल्या भशेन जाला. तो 400% टॅक्स वाडला. टॅक्स वाडपाक जाय ताजेर आमकां कांय दुमेस ना. बट 400% टॅक्स वाडोवप ही अत्यंत एक लुटप म्हणटा जाय. मनीस पयलींच पॅन्डेमिकान धंदोकार फोंडेकार त्रासान पडला. पयशेच जर गव्हर्मेंटा कडेन या म्युनिसिपालिटी कडेन रेव्हेन्यू डेफिसीट आहा मुनिसिपालिटीन चीफ मिनिस्टराक कॉन्टॅक्ट करचो आशिल्लो. म्युनिसिपालिटीन विश्वजीत राणी उडी मिनिस्टराक कॉन्टॅक्ट करचो आशिल्लो. फर्स्ट ऑफ ऑल हो जो आसा हो नेक्स्ट फायनान्शियल इयर जातलो आनी दुसरें जे जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना हांवें एकट्यान डिसिजन घेवना. हे डिसिजन सगळे कौन्सिल आसा MDचे आसूं काँग्रेसचो आसूं आनी आमी सगळ्यांनी कलेक्टिवली डिस्कस केला रेट्स. हे डिसिजन घेतकीच आमी फुडें सुद्दां नोटीस रेजोल्युशन आनी नोटीस भायर मारतले. कोणाक कितें सजेशन आसा तेमी अवश्य येवचें. इतले मजगती फुटपाथीर आणि मार्केटा भायर बसून धंदो करप्यां आड पालिका मार्केटातले दुकानवाले पावले पालिकेत. खाजी प्रॉपर्टी म्हणून आसा मार्केटा फाटल्यान थंय जी दुकानां आसा पळय न्हू आमी आतां 4 म्हयने जाले तेजो फॉलोअप करता. आमी म्युनिसिपालिटीक लेटर दिल्ले शिवोन आमकां सांगलें की तो वचून तांकां आपूण काडटा. त्या आपण आमी परत तेजो फॉलोअप केलो आनी शिवोक सांगलें की कितें करता. मागीर सिपीन सांगलें ताका काडटा. एक दीस काडली आनी परत दुसऱ्या दिसा घातली. आहा तशी दुकानां. आमी परत लेटर केलें की तांकां तें काड आनी तूं एक तर तांकां मार्केटान आमच्या वांगडा घाल आनी तुका दुसरें जाय तें कर पूण तांकां तसलें काड. आतां कितें जालें की आमकां लोकल आमदार आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर रविनाथ मेळ्ळो आनी ताणें आमकां एश्युरन्स केला की आपूण आमचे मार्केटाचे लोक आनी कन्सर्न चीफ ऑफिसर चेअरपर्सन आनी कन्सर्न ऑफिसरां तेंची मिटींग घेता आनी आपूण ते सगळ्या जाग्यार घालता. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. मिनिमम दिसवड्याचे घोडे कागदार धुकलता. सुधारित कमीत कमी दिसवडो वाडी विशीं भौशीक सुचोवण्याक अधिसुचोवणी काडटले म्हण मंत्री बाबूश मोसेरात परत उलयला. कच्ची अधिसुचोवणी 60 दीस खंय जाळवणदारांच्या सुचोवण्याक उक्ती आसतली.
निमणो निर्णय मिनिमम वेजीस सल्लागार समिती घेतली. 150 रुपयांनी वाडीचो प्रस्ताव. We are standing for notification. So then there is a gap of 60 days time for the parties basically to file objection and suggestion. We have submitted the proposed rates to the government. Government has approved for the approval. Once the rates have been approved, now the notification will be issued seeking comments and objections from the stakeholders. And once comments and objections are received, they will be placed before the minimum wages advisory board for the decision. And once that is finalized, the new rates will be notified once it is finalized by the committee and accepted by the government. कोर्ताली ॲक्सिडेंटात सोपिल्ल्याक न्याय मेळ्ळे मेरेन 6 चाकी वयर वाहनांची येरादारी बंद. 5 दिसां भितर कंपनी भरपाय दिना जाल्यार गांवकार निर्णय घेता तांच्या बरोबर रावतलो म्हण आमदार मंत्री फळदेसाय उलयला. कंपनी आड लोकांच्या निदर्शना उपरांत आमदार मामलेदाराक घेवन कंपनीच्या मॅनेजमेंटाक मेळ्ळो. काल सांजे लवलेश थंय ॲक्सिडेंटात गेल्लो. ते कॉम्पेन्सेशन कितें ते सांगले बगर आनी आमकां मान्य जाले बगर तो प्रोडक्शन सुरू करपाना. आतां वचून तो प्रोडक्शन बंद करतलो. आपले जे कोण आसा तांकां भायर घालतलो. तांची एक व्यवस्थीत कितें तरी एक वन लागतलें म्हणटाणे. आपूण तांकां हें आपयता कारण गाडी येतली ती 4 कितें येतली ते गाडयेक तो घालतलो तांकां धाडटलो. ते गाडयेक आमी कांय करपाना. आमचें हें ठरलां ते डिसायड करपाक शकना. ताणें जर 5 दिसां भितर सांगलें ना आनी सांगलें आमकां तें मान्य ना जाल्यार आमी परत हें करतले. कशें आसा आमकां हें सगळें माथ्या वयलें. कोणाक नाका जर जाय जाल्यार आमकां कितें जाय. आनी मिटिंगेक तेमी सांगलां की तांकां एक 6 दिसांचो टायम दिता की ते फॅमिली कितें कॉम्पन्सेशन जावं तेच्या भावाक जॉब तें आमी सांगतात म्हूण 5 दिसांनी. आनी सो तितली जायसर ते 5 दीस तेमी ट्रान्सपोर्ट बंद दवरता हें तेमी उतर दिलां. आनी तितून आमी उतर घातलां आमचें की हेजे मुखार जेन्ना ट्रान्सपोर्ट हेंचो चालू जातलो 5 दिसांनी जावं 6 दिसांनी जावं जितले पर्यंत कॉम्पन्सेशनाचें जावं तेजें सेटलमेंट जायना फॅक्टरी बंद. आनी जेन्ना ट्रान्सपोर्ट चालू जातलो तेन्ना आमकां गांवाक 6 टायराच्या वयर गाडयो आमच्यो गांवाक येयल्ल्यो नाका. आमी आतां मुद्दाम रावलेले बॉडी हाडपाचें सेटलमेंट बॉडी हाडपाना म्हणून पयलीं सांगलेलें. आनी सद्याक ट्रान्सपोर्ट जो हांगचो गांवच्यान वयता तो सद्याक 5 दीस बंद. दिवाळी लागीं पावता तश्यो एफडीएच्यो रेडी चालू आसतना बरोबर वजन माप खात्यानय धाडी सुरू केल्यात. सकाळीं परवरे HP गॅस गुदामाचेर रेड मारली. 44 कमर्शियल LPG सिलिंडर आनी 33 घरगुती LPG सिलिंडर जप्त केल्यात. सिलिंडरांनी गॅस कमी सापडलो म्हण MP सकयल कारवाय. गाडी चॅक करची सिलिंडर चॅक करचे पयलीं आमी भितर टूल्स पळयले आनी इट लीड्स टू आवर सस्पेशन कितें तरी हांगा पिल्फरेज चालू आसा. सो आमी मागीर हांगाच ताजें नेट कंटेंट करपा लागून सगळे सिलिंडर खाली केले. 51 सिलिंडर आशिल्ले भितर डॉमेस्टीक. एक्चुली डॉमेस्टीक सिलिंडरांक टेर वेट सोडून 14.2 kg आसचो पडटा. पूण आमकां आउट ऑफ 51 सिलिंडर इट इज व्हेरी सरप्रायझींग दॅट 33 सिलिंडर्स वेर फावंड शॉर्ट. एक हातून 2 किलो एक हातून 2.5 किलो आनी 33 सिलिंडर्स वेर फावंड शॉर्ट. आनी इट इज अ व्हेरी शॉकिंग कळ्ळें तुका बिकॉज दिस टायप ऑफ पिल्फरेज दिस टायप ऑफ शॉर्टेज कॅनॉट कम फ्रॉम द कंपनी. कंपनीच्यान कितें जाता तुका एक सिलिंडर आयलो जाल्यार एक 150 ग्राम देर इज अ टॉलरन्स. पूण हांगा तुमकां 2 2.5 एक सिलिंडर तर आमकां मेळ्ळा 2.8 किलो शॉर्ट. सो देर इज समथींग फिशी हियर. चिखले सर्कला कडेन दिवाळेच्या स्टॉला वयल्यान बोवाळ. पंचायतीची परवानगी नासतना स्टॉल घाल्यात म्हण पंचायत सचिवान स्टॉल काडपाक लायले. सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्यो बायलो सांगता त्या प्रमाण तांणी पंचायतीक पत्र बरयल्लें. सचिवान घाल म्हळें म्हण घालें. मात पंचायत सचिव म्हणटा लेखी परवानगी ना. निमणे सांजे ते स्टॉल काडले. लुकसाण म्हण बायलांचो बोवाळ. सिंगल मनशाचो न्हू आत्ता सगळे बायलांक एकठांय करून मोर्चा पयलींच आमकां स्टार्टींग DDO सरान आमकां प्रोत्साहन दिल्लें तुमी एक कितें लायव्हलीहूड स्टार्ट करा जाल्यार आतांच कित्याक सोदतात ते सगळे सर. आनी हे राती 11-20 माटो घालून जाल्या उपरांत सगळे सांगता की काड म्हणून. हांगासर स्टॉल घातला पूण विदाउट परमिशन फ्रॉम पंचायत.
आमकां नेवी कडसून ऑलरेडी पयलींसून ऑब्जेक्शन येत आसा. सो हांव तांकां रिक्वेस्ट करपाक येयल्लो बाबा तुमी आयज हांगासर हें करनाका म्हणून इन्स्टॉल करनाका म्हणून. तरी ती म्हाजी रिक्वेस्ट आयकना. आमकां हेज्यान पयलीं केन्नाच हे ऑब्जेक्शन येवंक ना. तेंच्यांनी आमकां बिंदास घालूंक दिलें, केन्ना सांगूंक ना. आनी हे आतां नेवीचें नांव सांगता, नेवीन म्हणटा आमकां कंप्लेंट केल्या. जेन्ना आमी 17 तारखेर लेटर घातले तेंच्यांनी आमकां पळोवंक जाय की नाका बाबा तुमी घालूं नाका, नाल्यार आमची 21 तारीख मिटींग हांव केन्ना मिटींग खातीर तेन्ना उलोवन तुमी तेच्या उपरांत घाला अशें तेंच्यांनी सांगूंक जाय. पण तेंच्यांनी आमकां कांय सांगूंक ना. गोंयचो बुद्धीबळपटू इथन वाज ओपन कॅटेगरीत आशियाई युवा बुद्धीबळ चॅम्पियनशिपीत जिखपी एकमेव गोंयकार. इथनान इंडोनेशियाच्या बालीत जाल्ल्या आशियाई युवा बुद्धीबळ सर्तीत अंडर-12 ओपन कॅटेगरीत भांगरा पदक जिखलें. इथनान फिडे मास्टर हे प्रतिश्ठीत टायटलय जोडलां. फिडे रेटिंगांत 2100 इलो मेळ्ळ्या उपरांत ताका अधिकृत टायटल दितले. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबूक, टाटा स्काय ॲप, जिओ टीव्ही ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. गर्देच्या सुवातींनी मास्क वापरात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.